हांव ऑनलायन ड्रायव्हर हांव येयलो मच्छा कडच्यान. म्हाका पयलीं 2 भुरगीं वाट लागलीं जावन जावन दोनदां स म्हयन्यांनी एकदां जावन 3 म्हयन्यां वाट लागली. मागीर हांव फर्स्ट टायम ब्रदराच्या रिट्रीटाक गेलो मच्छापूर आनी फर्स्ट टायम भितर घुसल्या बरोबर म्हाका ब्रदरान आपयलें यो तूं मुखार यो रे तुजें कितें बरें जावं म्हणलें डायरेक्ट. आनी तुका आतां 6 म्हयन्यान भुरगो जातलो छेडो जातलो एकल्या जातलो तें बरोबर जालें